like, subscribe and get notified. Valpoi police have arrested 7 youths, including 6 men and 1 woman, from Panji for attempting to bathe in the banned bathing spot at Nanoda Bhatwadi. Despite multiple warnings, the spot, known for several tragic drowning incidents, continues to attract visitors looking to swim. Although the Goa police has placed clear signage prohibiting entry, some individuals have been secretly defying the rules. On Tuesday, the situation escalated when local magistrate Dilip Varak confronted the group, leading to an exchange of harsh words. Following this, the police intervened and detained the youths. Locals have expressed their frustration, demanding stronger measures beyond mere warnings. आम्ही ज्या जाग्यार लोक बेकायदेशीरपणान न्हावपाक येता आनी हांगा बुडोवन मरता त्या जाग्यार आसा स्टोन क्वॉरी म्हणटा ते. आयज सकाळी हांव जेन्ना 8:30 उठलो तेन्ना हांगा पळय जाल्यार एक 7-8 जाणांचो एक ग्रूप येयल्लो आसलो आनी ते हांगा वयरसून उडयो मारतलो. हांवें पुलिशेक कॉल करून आपयले आनी पुलिशेन तांकां डिटेन केल्या. 7 जाणांक पुलिशेन आउटपोस्टाचेर व्हेल्या. मे बी तांकां वॉर्निंग दिवन सोडले आसतले. हांव सरकारा कडेन मागणी करता की पुलीस आमी जेन्ना आपयता तेन्ना एक्शन घेताच, पण तांकां वॉर्निंग दिवन सोडून कांय फायदो जावचो ना. तांकां एक तर थंय दिसभर तेंच्यांनी बसून दवरपाक जाय किंवा फायन्स दिवपाक जाय, नाजाल्यार हे लोक सुदारपाचे ना. आमी पंचायत म्हूण आमी आमचो लक्ष हांगा कायम आसता. अशे वेगवेगळे जागे आसा ज्या जाग्यार कॅनलांनी भुरगे न्हावन बुडटा. अशा वेगवेगळ्या जाग्यांचेर खणी आसा, खणींनी न्हाता आनी आमच्या गांवाच्या नांवाची घाण जाता अश्यो गजाली घडोवन. तुम्ही बोर्ड बी कशाला लावूंक ना? आमी हांगा गोवा पुलिसान बोर्ड लायल्लो पळय. गोवा पुलिसान बोर्ड लायल्लो तो हो बोर्ड त्याच लोकांनी मोडून उडयला. थंय एंट्रन्साचेर एक बोर्ड आसा. तो बोर्ड आसून सुद्दां लोक हांगा येता. आता आयज कितले सादारण येयले, खंयचे आसले भुरगे कितें खबर आहा? आयज जे भुरगे येयल्ले ते सांगताले ते प्रमाणे सांतिनेज, तालिगांव ते म्हणजे पणजे सायडीचे भुरगे आसले ते. आनी इतले तेंची उलोवपाची भाशा अशी आसली की आपय तुज्या गांवकारांक कोण आसा ते, अशा पद्दतीची तेंचे उलोवप आसता. तर आमकां तांकां सांगपाक सुद्दां येवपाक हांगा भंय दिसता. कित्याक तर ते एक तर आल्कोहोलीक सोरोपियन आसता किंवा दुसरे ते चरस कितें म्हणटा ते तसले कितें घेवन आसता ते, आनी ते एडिक्टेड आसतात. एक कितेंय करपाक शकता ते आमकां सुद्दां उखलून भितर उडोवपाक शकता. म्हूण आमकां हांगा येवपाक सुद्दां सांगपाक सुद्दां भंय दिसता तांकां.